काम जाता समाज या संस्थेची या वर्षात 40 वर्सां जाता. त्या निमित्तान आम्ही खास सागर कला मंथन ही कार्यावळ आयोजित केल्ली आसा आणि या कार्यावळीच्या आयोजना खातीर आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या. प्रेस कॉन्फरन्सात आमच्या मदीं आसा काणकोण पत्रकार संघाचे अध्यक्ष श्री भवेश बरकर तुमकां आमी स्वागत करता. तशेंच धीरज देविदास तुमचेंय स्वागत करता. आणि ह्या प्रेस कॉन्फरन्सात आमच्या मदीं आसा अखिल गोवा क्षत्रिय पागी समाज संस्थेचे अध्यक्ष श्री दिवाकर पागी, तशेंच खजिनदार समीर काणकोणकर आणि आमचे वांगडी साई पागी, राजेंद्र पागी, राजन काणकोणकर, चंदन धुरी आणि योगेश कोळकर, सगळ्यांचे स्वागत. या कार्यक्रमाची रूपरेषा कशी आसतली आणि हेचे ब्रीफ तुमकां करतले आमचे मेंबर साई पागी. तशेंच म्हाका आमच्या अध्यक्षा लागीं तुमी ह्या कार्यक्रमाची ताणें प्रस्तावना करची. सगळ्या वेलकम करता. अखिल गोवा क्षत्रिय पागी समाज संस्था रजिस्टर जाले ती 1985 आणि आता 40 वर्सां आता माणिक महोत्सव इयर हे चालू आसा. आणि ह्या निमित्तान अखिल गोवा क्षत्रिय पागी समाज हो एक मेळावो घडोवन हाडटा. 23 तारखेर आमी एक्चुअली 18 तारखेर सावन गांवा भितर आमकां लागता पोळे ते बेतूल पर्यंत लागता. कोस्टल जो बेल्ट आसा तो तेजे आमगे सगळे समाज विखुरले आसा आणि आमी गांवा भितर अवेरनेस चालू केली आसा. आमी 18 तारखेर सावन गांवचे अवेरनेस चालू केल्ली. तेतूंत भितर आमी 18 तारखेर साळेरी ह्या गांवचे सगळे बुदवंत आनी बाकीचे सगळे वांगडे घेवन ते इलेक्टेड मेंबरां घेवन तेका आमी ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन आनी पोस्टर पेंटिंग कॉम्पिटिशन केल्लें. तेतूंत भितर बेतूल ते आगोंद पर्यंत. तेजे नंतर आमी ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन, पोस्टर कॉम्पिटिशन विठ्ठल रुक्माई तारी जे टेम्पल आसा ते टेम्पला भितर पाळोलें ते पोले पर्यंत केलें. आनी रांगोळी आनी मेहंदी कॉम्पिटिशन आमी पावळेचे भूमिपुरुश टेम्पल आसा ते गांवच्या सगळ्या इलेक्टेड तशेंच गांवचे बुदवंत गांवचे बरे सगळे मेन आसा तेंक सगळे घेवन तो प्रोग्राम अवेरनेसाचो आमी पालोलेम केलो. 23 तारखेर आमी भजनाचें कॉम्पिटिशन दवरलें आसा. तेजे पयले सकाळचे कास्ट नेट फिशींग म्हळ्यार पागीर पागपाचें सकाळच्या 6 वरांचेर तारीर जी बीच आसा, बीच आनी न्हंय त्या संगमाचेर आसा थंय आमी पागीर पागपाचें कॉम्पिटिशन दवरलें आसा. आनी त्या कॉम्पिटिशनान आमचे भितर आमचें तें आसतलें फर्स्ट इनॉग्रेशन करपा खातीर गोंय राज्याचे सभापती तशेंच काणकोणचे लाडके आमदार रमेश तवडकर सर तेन्ना आसतलो. तशें बरोबर गांवचो कावन्सिलर गंदेश मडगांवकर, गांवचे देवस्थानचे कमिटीचे जावं बुदवंत गांवचे तशें आमचे सगळे कमिटीचे पदाधिकारी आनी आमचे 12 गांवचे जे बुदवंत आसा जावं मेंबर आसा ते त्या टायमाचेर उपस्थित आसतले. ते आमचे एक ट्रेडिशनल आमी मुद्दाम जावन ते ट्रेडिशनल आमचो तो प्रोग्राम आसा तो पागपाचो तो आमचो ट्रेडिशन आसा ते आमकां लोकां पर्यंत व्हरपाक जाय. ते आमी ट्रेडिशन अजून पर्यंत आमी चालू आसा त्या माध्यमांतल्यान आमकां दाखोवपाचें आसा. तो आमचो मोठो इनॉग्रल फंक्शन आसतलो. ते नंतर सांजचे 3 वरांचेर विठ्ठल रुक्माई तारीर हांगा आमचो भजनाचो कॉम्पिटिशन दवरला. आमचे भितर जी पोळे तो बेतूल पर्यंत जी भजनाची कला आमची समाजा भितर आसा, कला भुरग्यां भितर मोठ्या भितर लेडीज जावं जेंट्सां भितर जी कला आसा ती आमी ती सादर करपा खातीर आमी 3 ते जितले ग्रूप आसा ती ग्रूप कंप्लीट जाता मागीर तो आमचो प्रोग्राम चालू आसतले. वेगवेगळे गांवचे बुदवंत आनी इलेक्टेड सगळे आमचे समाजाचे मेंबर आनी त्या हितूंतल्यान वेगवेगळे हितूंतल्यान आमचे जे मान्यवर जे येतले तेंच्या खातीर तें उद्घाटन जातलें. तेजे नंतर 24 तारखेर आमचो सेम वॉलाक तारीर वॉलाक 24 तारखेर 3 परते हेचे सोलो डान्स कॉम्पिटिशन. तेज्या बरोबर आमचे स्वर सागर एक वेगळो आख्खी फुल्ल काणकोणाक आमचे जे समाजाचे बांधव आसात सुजय आनी सुजय पागी हे जो एक मोठो कलाकार आसा तेच्या अंडर आमी वेगवेगळे प्रोग्राम बसयल्ले आसा. सादारण 1.5 वरांचे प्रोग्राम आसा जे वेगवेगळे आसतले. मागीर कला जी आमची भजनाची हितूंतल्यान मागीर हेची संगीतांतल्यान जावं एक फ्युजन टायप तसो प्रोग्राम एक 1.5 वरांचो आमी तो थंय सादर सगळे आमचे भुरगे थंय सादर करतले. तेजे नंतर 25 तारखेर आमचो इनॉग्रल फंक्शन सकाळी 10 वरांचेर जातले. तो मेळाव्याचे
फूल डे आमचो मेळावो आसतलो. त्या वेळाचेर आमचे भितर गोंय राज्याचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंत जेणे आमकां ह्या प्रोग्रामाक समाजाचो मेळावो करपा खातीर मोठो हातभार लायलो आसा. आनीक वेगवेगळे हेतू सुद्दां डिपार्टमेंटाक तेच्या उतराचेर आमकां बरो सहकार्य मेळ्ळो आसा. तो त्या दिसा आमचे भितर उपस्थित आसलो. इनॉग्रल फंक्शन तेंच्या हातीन बरोबर आमचे आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर गोविंद गावडे सर आसतले. तेजे नंतर रोहन खंवटे टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे उपस्थित आसतले. आमचे खात्याचे फिशरीज डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टर निळकंठ हळदणकर आसतले. आमचे समाजाचे वास्कोचे आमदार संकल्प बामोणकर आसतले. केपें कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमदार एल्टन डिकोस्ता आसतले. राजेश तारकर राजदीप बिल्डर हो सदांच आमकां सहकार्य करीत येयलो आसा. तो मुद्दम जाय गेस्ट म्हणून आमचे भितर ती उपस्थित आसतले. काणकोण म्युनिसिपालिटीचे प्रथम नागरीक सारा देसाई हे उपस्थित आसतली. GCAचे आमचे ट्रेजरर दया पागी वो आमचे भितर उपस्थित. हे सगळे आमचे क्लोजिंग सेरेमनीचे गेस्ट आसतले. आनी तेजे बरोबर आमचे सरपंच आगोंदचे सरपंच निलेश पागी आसतलो. हे वार्डाचे कावन्सिलर वायस चेअरपर्सन गंदेश मडगांवकर. बाकीचे आमचे सगळे कावन्सिलर आसतले. जे जितले इलेक्टेड मेंबर आमचे समाजाचे आसा ते सगळे समाजाचे मेंबर उपस्थित आसतले आनी आमची सगळी कमिटी उपस्थित आसतली. इनॉग्रल फंक्शन सकाळी 10 वरांचेर जातले आनी 10 वरांचेर त्या वेळाचेर गोंय राज्याचे सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर सर तशेंच सोशल वेलफेअर मंत्री सुभाष फळदेसाय ह्या वेळाचे सारा देसाय चेअरपर्सन निलेश सरपंच आगोंद पंचायतीचे तशें गंदेश मडगांवकर ह्या वार्डाचे कावन्सिलर किशोर नाईक बेतूल पंचायतीचे उपसरपंच तशेंच लक्ष्मण पागी कावन्सिलर अमिता पागी कावन्सिलर अजय पागी साळेरे वार्डाचे कावन्सिलर तेजल पागी साळेरे वार्डाचे कावन्सिलर पंच अजय पंच तेजल पंच सुप्रिया लोली पंचायतीचे पंच तशेंच रमाकांत नायक गांवकर ह्यो आमचे भितर हांगा उपस्थित आसले त्या दिसा इनॉग्रल फंक्शनाक. आनी आमचे वेगवेगळे गांवचे जे बुदवंत आसतले आनीक ह्या गांवचे वेगवेगळे जे पदाचेर आसा बाकीचे ते सगळे त्या दिसा उपस्थित आसतले. आनी आमी ह्या वेळाचेर आमचे दोनूय प्रोग्रामाचे जी आमची कला समाजाची जी कला आसा ती कला लोकां पर्यंत दाखोवपाचे आमी प्रयत्न करताय. आमची कल्चर ट्रेडिशनल बाबतींत आसूं दी जावं वेगवेगळे हितूंतल्यान जी आमची कला समाजा भितर जी कला आसा ती एक जाग्याचेर एक माची आमी सगळे आमच्या समाजाच्या कलाकारांक दिवपाक पळयताय. ह्या वेळाचेर हांव सगळे गोंयकारांक अपील करपाक पळयता आमची समाजाची कला आनी कलाची बरे माध्यमान बरे स्टेजीचेर बरे जाग्यांनी आमचे जे कलाकार आसा ते कला सदांच दाखयत येयले आसाय नांव घेयत येयले आसाय. पूण आमी 40वें वर्स आमची जाता त्याच माणिक वर्ष जे आसा तेजे खातीर आमी हो मेळावो आयोजीत केलो आसा. त्याच बरोबर आमी 40वें वर्सा यादगार करपा खातीर आमी एक सोविनियर रिलीज करपाक जाय. जेन्ना आमी 5 आमचे क्लोजिंग सेरेमनी आसतली त्या वेळाचेर आमी सोविनियर रिलीज करतले. आनी वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान शिक्षणांतल्यान जावं 10वी जावं 12वी जेंकां डिस्टिंक्शन आनी तेजे अबाव जे कोण येयले आसा त्या सगळ्या भुरग्यांचें फेलिसिटेशन जेन्ना क्लोजिंग सेरेमनी आनी ओपनिंग सेरेमनी बद्दल ते केली जातले. हांव ह्या वेळाचेर सगळे गोंयकारां कडेन अपील करता आमची समाजाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर आमी सदां एकसारचे वाट दाखोवपा खातीर आमी सदांच सगळे समाजा भितर इनवॉल्व आसले. वो आमचो बाकी समाज आसा तर प्रत्येक हेतूंतल्यान इनवॉल्व जाल्लो समाज हांव सगळ्यां कडेन मागता. हांव सगळ्या गोंयकारांक अपील करपाक सोदता की आमची समाजाचे जे वेगवेगळे कला जी दाखोवपाची आमी सगळे कला दाखोवपाचो जो आमी मेळावो दवरलो आसा त्या मेळाव्याक मुद्दाम जर उपस्थित रावचे आनी आमच्या समाजाक आमच्या कलाकारांक प्रोत्साहन दिवचे हे सगळे कडेन मागता. देव बरें करूं. नमस्कार. सगळ्यात पयलीं श्री मल्लिकार्जुन देवाक आनी विठ्ठल रुक्माई देवाक नमस्कार करता. तशेंच हांगा जमिल्ल्या आमच्या सगळ्या प्रेस मिडियाक हांव येवकारता. अखिल गोवा क्षत्रीय पागी समाज आपली 40 वर्सां ह्या वर्साक कंप्लीट करता आनी ह्या माणिक महोत्सवाचे निमित्त साधून अखिल गोवा क्षत्रीय पागी समाजान सागर कला मंथन हो एक कल्चरल इव्हेंट आमी ह्या वर्साक ऑर्गनायज करतात.
हो बेजिकली इव्हेंट जो आसा तो 4 दिसांचो आसतलो आनीक 18, 23, 24, 25 हे आमचे 4 दीस जावन आसात. तितूंतलो फर्स्ट फेज जो आसा 18 तारखेक तो आमी कंप्लीट केल्लो आसा आनी त्या दिसाक आमगेले ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन, पोस्टर कॉम्पिटिशन तशेंच रांगोळी आनीक मेहंदी कॉम्पिटिशन आमी कंप्लीट केल्ली आसात. ही कॉम्पिटिशन जी आसा ती 3 वेगवेगळे वेन्यूचेर जाल्ली. ती म्हणल्यार साळेरी जे आसा आमचे विठ्ठल रखुमाई हॉल साळेरी, तशेंच विठ्ठल रखुमाई हॉल तारीर आनी भूमिपुरूश हॉल पाळोळे अशा 3 डेस्टिनेशनाचेर आमगेली ही 4 कॉम्पिटिशनां कंप्लीट जाल्ली आसात. त्या कॉम्पिटिशनाक आमकां खूब बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. अरावंड 25 ते 30 भुरगे आमगेले दर एक वेन्यूचेर दर एक कॉम्पिटिशनाक पार्टिसिपेट जाल्ले आनीक बरे दबाज्यान आमी त्या दीस तो कंप्लीट केल्लो आसा. लास्ट आमगेल्या भूमिपुरूश हॉलाक कंक्लुडींग प्रोग्राम जाल्लो आनीक थंय हेर खुबशा मानेस्तां बरोबर आमी तो कंक्लुडींग प्रोग्राम केलो कंप्लीट केल्लो आसा. नेक्स्ट जी आमची स्टेज आसा ती आसा 23 तारखेक. त्या दिसाचो शेड्यूल म्हणल्यार आमी फर्स्ट दवरल्ले आसा तें कास्टनेट फिशींग इव्हेंट आसा तो तारीर जातलो. तशेंच तो 6 वरांचेर सकाळीं 6 वरांचेर हो प्रोग्राम जावपाक आसा. तशेंच दनपारात 3 वरांचेर आमचे भजनाचो इव्हेंट जो आसा तो जातलो. मुखार वता आसतना 24 तारखेर आमगेले सोलो डान्स कॉम्पिटिशन जें आसा तें आमी घडोवन हाडटात. हें तारीर जातलें, तारीर विठ्ठल रखुमाई हॉलान. आनीक 3 वरांचेर सोलो डान्स कॉम्पिटिशन आनी 6 वरांचेर आमगेलें कॅरिओके सिंगींग कॉम्पिटिशन आमी घडोवन हाडिल्लें आसा. त्याच बरोबर सांजेच्या 8 वरांचेर जे आमचे समाजाचे भुरगे जे कला क्षेत्रां मुखार सरतात, संगीत क्षेत्रां मुखार सरिल्ले आसात, संगीत कॉलेजी वचून आपलें शिक्षण घेतात, अशे भुरगे सगळे एक जावन तेमी स्वर सागर हो भक्तिगीत भावगिताचो प्रोग्राम आमी ऑर्गनायज केल्लो आसा. एक बरो प्रोग्राम तेमी सद्याक प्लॅन केल्लो आसा आनी एक मोठ्या दबाज्यान आमी तो प्रोग्राम सेलिब्रेट करतले अशी आशा बाळगिता. तशेंच मुखार वता आसतना लास्ट डे आमचो 25 तारीख आसा तो तेन्ना आमी फॅन्सी ड्रेस तशेंच तेजे नंतर आमची ओपनिंग सेरेमनी जातली. तितूंत आमचे खुबशे गेस्ट आसतले आनी तेंची हस्ते फेलिसिटेशन्स आमी डान्साचो इव्हेंट आसा आनी तेजे फाटल्यान मोनोलॉग प्रेजेंटेशन हो इव्हेंट आमी 3 सुरवात करपाची आसा. आनी तेजे नंतर क्लोजींग सेरेमनीक आमचे खुबशे गेस्ट येवपाचे आसात आनीक तेंचे हस्ते आमी फेलिसिटेशन्स आनीक तेन्ना क्लोजींग सेरेमनी टायमार आमचे खुबशे कल्चरल परफॉर्मन्सीस आसतले आनी कशें करून आमी हो प्रोग्राम जो आसा 25 तारखेचो तो आमी तेजी सांगाता करतात. हांव मागता आमचे सगळे पागी समाजाच्या बंधू भगिनी लागीं तुमी मोठे संख्येन ह्या इव्हेंटाक पार्टिसिपेट करचें आनी हो आमचो माणिक महोत्सव वर्स जे आसा आनीक हो आमचो सागर कला मंथन जो आमी ऑर्गनायज करतात तो आमकां ग्रँड सक्सेस करपाक मदत करता. धन्यवाद.